A massive tree near the RTO checkpost at Polemon, Goa, Karnataka route is dangerously leaning, endangering nearby structures and commuters. Though the forest department has inspected the tree, no action has been taken so far. Locals warn the situation is worsening daily and demand immediate intervention to prevent a possible disaster. ह्या रुखाची परिस्थिती पळोवपाक शकता तुमी. हो मारा मारा म्हणले कंप्लेंट दिली जाल्यार सुद्दां कोण एक्शन घेवपाक तयार ना आनी हो आतां रूख पोकळ जाला आनी बँड जाला. आनी बँड जावन कसो वांकडो जाला पळोवपाक शकतात. पात्रांव, हो रूख जो आसा हो रूख सारको बँड जाला आनी हो रूख केन्नाय पडपाक शकता आनी ताका लागून तांणी कन्सर्न ऑथॉरिटीक लेटर केलां, पूण डिजास्टर जे डिपार्टमेंट आहा ताणें अजून म्हळ्यार एक्शन घेतलें ना. कित्याक लागून एक्शन घेना कितें दिसता? पळय, आज ह्या रुखाची परिस्थिती डेंजर पोजिशन, कारण हांगासर खुबशे लोक रावतात. तांकां फॅमिली आसा, बार आसा, रेस्टॉरंट आसा, स्कुलाची भुरगीं रावतात. सो केन्नाय समज रूख पडलो आनी कोणाचेर पडून कितें अपघात जालो जाल्यार हाका जबाबदार कोण? हेका लागून एक खाती काडली आसा डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हूण, आनी वर्सान वर ते व्हडली मिटिंगी घेता पूण कांयच एक्शन करना. एक्शन मोडाचेर उरना. म्हाका दिसता तेणें ताबडतोब हाजेर एक्शन घेवपा जाय आनी जातले बेगीन हो रूख कातरपा जाय. काही अतिरेकी संघटना आसता पळय, ती कोणी जर मेले जाल्यार जबाबदारी आपूण घेता, आपणी बॉम्ब घाल्ल्यान ते मेल्या म्हूण. अशी ही जबाबदारी कोणें डिपार्टमेंटान घेवची दिसता तुमकां? हय, डिजास्टर मॅनेजमेंट आमी घेवपाकूच जाय, कारण तेंची नोटिसां हाडली आसा, तांकां लेटर केल्ली आसा हो रूख डेंजरस पोजिशन. अजून कितें एक्शन घेना म्हाका तें कळना. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक आनी हांगा म्हणटा पोळे आनी ही आमची गोवा बॉर्डर. कायदो कितें सांगता की 100 अपराधी खंय सुटल्या जाता पूण एक निरपराध आसा ताका फाशीची सजा जावपाक जायना म्हूण. तशेंच हांगा उलटें जालां. 100 लोक मेले जाता पूण ह्या रुखाक कोणें हात लावपाक जायना असो कायदो आसा काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. हो जो रूख आसा हो रूख डेंजर स्थितीन आसा आनी गेल्ल्या वर्साक हाजे रुखाचे खांदे पडून हांगा सायडीक हॉटेल आशिल्लें, हे हॉटेल मोठ्या प्रमाणात डॅमेज जालें आनी तांणी स्वताच्या पयशांनी रिपेर केलें. आयज हो रूख इल्लो आनी बँड जावपाक लागला. कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळयलें की हो रूख बँड जावपाक लागला, ताबडतोब मारत म्हूण. हांगा आयले, तो पळयलो, ताजे जोग काडले, मेजरमेंट काडलो आनी ऑथॉरिटी गेल्या. आज मेरेन कोणेच हो रूख मारपाचो प्रयत्न केलो ना, जावं तो मारपाची ऑर्डर काडली ना. आमची ऑर्डर काडटा पूण कारवाई जायना, हाका लागून लोक अजाप व्यक्त करतात. आयज जर हो रूख पडत जाल्यार हांगा स्कुलाची भुरगीं उरतात, एक सायडीच्यान RTO ऑफिसर आसात, मुखालकडच्यान पुलीस एक्सायज आसा आनी हांगा 2-3 घरां आसात, एक हॉटेल आनी एक बार होलसेल आसा. हो खंयच्यानय जरी पडत जाल्यार 5 ते 10 लोकांक व्हरतलो. पूण ह्या मनशाक वालोर चड आसा काय ह्या रुखाक चड वालोर आसा म्हूण लोक प्रश्न करतात. कारण ह्या रुखाक आयज म्हळ्यार हात लावपाक कोणाक कापसतात ना. हाचो अर्थ असो दिसता की ह्या रुखाची वळख भरपूर वयर आसा काय कितें. कारण आयज मनीस जो आसा, मनीस हो कचऱ्या कातार जाला. कारण तुमी पळयतात आयज गोंयान डे बाय डे 1, 2, 3 लोक मरतात आनी मेले म्हूण कांय फरकूय पडना. ना रे तागेलो वेळ वायट आशिल्लो तो मेलो पूण हो वेळ वायट कोण हाडटा? आमी हाडटात. कारण टायम आसतना जर हो रूख मारत जाल्यार एक 25 तरी लोक मरपाचे वाचतले. मागीर टायम वायट आसा म्हूण उलोवन फायदो ना. ताका लागून लोक मागतात की डिजास्टर डिपार्टमेंट आमचे जे आसा ताणें ताबडतोब येवचें. काणकोणचो मामलेदार, कलेक्टर आनी हायर ऑथॉरिटी हांगा येवन हाजेर कारवाई करची म्हूण लोक मागतात. कारण हो लोकांचो जीवन आनी मरणाचो प्रश्न आसा. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.